आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत ताची संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं ताची संगी रावूंक येया तुमी स्तुती ताची करूंक सरा लागीं बाप आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नव्हे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सैव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आनी भयण्यानो जेन्ना आमकां खंयसरी वचोंक वाट कळना आमी कोणाक विचारता तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर वचोंक आसा थंयसर वेची वाट आमकां कळीत ना आमी कोणाक विचारता कळीत आसल्ल्यांगी कळीत नासल्ल्या आदल्या म्हयन्यांत बाबा जिल्सना सांगता हांव केरळा गेल्लो आनी सकाळीं वॉकिंग करनासतना एकल्यान म्हाका रावयलो आनी वाट विचारली केरळांत हांव वॉकिंग करतना रोडार एकल्यान म्हाका वाट विचारली एनिके आरितिल्ला म्हळ्यार मागीर थंय तें शॉप आसलें त्या शॉपाच्या ताजे कडेन विचार म्हळें आतां म्हाका कळीत आसा की ताका कळीत आसा न्ही गे अशें आमी कळीत नासलेल्या लागीं वचून वाट विचारल्यार आमकां वाट मेळटा गे वाट कळटा गे देखून आज सर्गाक वयची वाट कोणा लागीं आमी विचारीचे कोण सर्गाक गेल्यान पळय न्ही गे सर्गाक गेला म्हूण खात्री आसा ताजे कडेन विचारीची न्ही गे उरलें गेल्यान गी आसात खंय आसात आमी नेना वय मू पूण एकलो स्वर्गाक गेल्लो खंडीत आसा कित्याक देवाचे उतार सांगता वय मू स्वर्गाक सोडून गेला बापाच्या उजव्याक तो बसला म्हूण वय मू देवाचे उतार सांगता ते स्वर्गाक वयची वाट दाखयता जेजू तीच वाट जाणा आमचे खातीर देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां आमी कालतीं करया आनी जेजूक आमी लागीं सरून ताजे मारी सर्गींची वाट आमी जाणा जावच्या बदलाक आमच्या जिवितांत हेरांक तुमी जाणात कोणाक सर्गा विशयांत कांयच कळीत ना तांकां आमी विचारून आमी ह्या संवसारांत फटवण पडल्या मात्र न्ही आमी ह्या संवसारांत कितें जालां एने तेनेशें पडल्या त्या खातीर देवा लागचें आनी एकामेका लागचें भक्सने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर्पतरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विचारून वायट आदारून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच हांव फार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती प्रार्थना सर पदवेदा देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससण्याच्या जिविता फावो सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत Krista kaklot ka Krista kaklot ka Sonia kaklot ka Sonia kaklot ka महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्व वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या
संसाराचे पाप काढताय आमचे काकृत तो बापाच्या ओझ्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रत्व सांगाती देवा बापाचे महिमे Jesu Christa एकलोच तो पोवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया. सर्गीच्या आबो मोगाळा बापा तुझ्या एका निजाकार्या पुताक जेजूक तुवें ह्या संवसाराक धाडलोय. आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजे सशीवची ती वाट दाखोवन ताजो मोग केल्यांक ताजो पाटलाव केल्यांक तुजे सवे सर्गीच्या राजान सूख भोगोंक देखून तुज्या पुता जेजूचो मोग करून ताजो पाटलाव करून आनी ताजे उतार पाळूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. धर्मदूतांची कृत्या अवसर 13 ओळ 26 to 33. म्हज्या भावानो अब्रामाचे संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे बिरांतीन चलतेल्यानो हो बच्चा बसो संदेश आमकांच म्हूण देवान पाठयला. पूण जेरुजलेमाचे निवासी आनी तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात. तशेंच हर एक सबता दिसा आमी वाचता ती प्रवाद्यांची समजून येनासतना ताका मरणाचें परमाण दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना. जाल्यार तांकां जीवशी मारी जाय म्हूण पिलाता लागीं तांणी मागी लागले. अशें ताचे विशयेंत पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सकट ताका तांणी कर्ण जातस खुर्सा वयलो ताका तांणी देंवयलो आनी एक समाधेन दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवांत उठयलो आनी तसो सांगात तर गलिलियांतावन जेरुजलेमाक आयिल्ल्यानी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. तेच आतां आमचे परजेक ताचे विशयेन साक्ष दितात. आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां आणयल्या. देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ली ती बसवणी जेजूक मेल्ल्यांतलो जिवांत उठोवन आपले संतती खातीर म्हणजे आमचे खातीर पूर्ण केली. अशें बरोवन आसा दुसऱ्या किर्तनांत, तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जनीत केला. देवाचे उतार हे देवाचे वडुपकार. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. हालेलुया ख्रिस्ता जय जय. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजो हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जो हांव शुभ वर्तमान अवस्वर 14 वळी 1 तावन 6 पर्यंत. सेंट जॉन्स गॉस्पल चॅप्टर 14 and verses 1 to 6. बापा सशिवेची वाट जेजू. तुम्ही कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा, मुजेरी विश्वास दवरा. म्हज्या बापाच्या घरान जायतीं कुडां आसात. नातलें जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो. हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करतां. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलों थंय तुमी आसच्याक. हांव फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवें आपोवन व्हरतलों. हांव येता थंय वेची वाट तुमी जाणात. तोमास तोळ म्हणालो, सोमिया तूं खंय वेताय? तें आमी नेना. तर थंय वेची वाट आमी जाणा जावची कशी? जेजून ताका जाप दिली, हांवूच वाट, सत
आणि जिवीत. म्हणजे मारी पात गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासशी वसूंक जायना. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. म्हजे मारी पात गेल्याशिवाय कोणाच्यानी बापासशी वसूंक जायना. तुका आनी म्हाका आमकां बापासशी व्हरून पावची वाट जावन आसा जेजू. त्यास जेजू मोग करूंक फाटलाव करूंक आनी तेजे उतार पळोवंक कशी व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. ह्या दिसांनी खंयसरी वसात जाल्यार आमकां एकलो वाट दाखयता. खंय वचोंक कोणा कडेन विचारची गरज ना. कोण एकलो आमकां वाट दाखयता. कोण तो? गूगल. कोण वाट दाखयता? गूगल न्ही गे. आ सडा वचून कोणा कडेन वाट विचारूंक वचनात. GPS घालून येतात. कितें घालून येतात? पण गूगल सर्गाक वेची वाट दाखोवन दी पळय. हांव रेतीर दिवची बंद करता. देवाचे उतार दिवचे बंद करता. जर तर तुजें गूगल तुजें GPS सर्गाक वेची वाट दाखयता जाल्यार आज तावन हांगा रेतीर आसचें ना. कशें गूगल तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वेची वाट दाखयना गे तशेंच हो संवसारी तुका सर्गाक वेची वाट दाखयना. ह्या संवसाराक संबंध जाल्ले कितेंच तुका सर्गाक वेची वाट दाखोवची ना. देखून तूं मनीस फटवून पडला. वाट चुकला. देखून आज तुमी जाणात हांगा येवन देवाचें उतार आयकून कोण आमकां वाट दाखयता. वाट दाखय तो वाट दाखय सौम्या. वाट दाखय तो वाट दाखय. हर एक दीस हर एक घडी तू म्हजे संगी रावून वाट दाखय. साबारपटी तुम्ही वाट विचारलेली आसा आनी कोणीक सांगलें आसा निट्टू वस वांकडे वस खंय दाव्याक वस परतून निट्टू वस उजव्याक वस परतून निट्टू वस दाव्याक वस म्हणटाना तुमी खंय खंय गेल्यात वयमू. एकलो पुनारूर म्हणून बायसरलो भाऊ पानियूर पावला. हांगा साक्ष दिली तुमी आयकल्या गे. स्टॅनी म्हणलो एकलो भाऊ. वो आमचो भाऊ स्टॅनी न्ही. वामनजूरचो एकलो स्टॅनी म्हणलो भाऊ ताणें साक्ष दिल्ली. पयली लेपटी ताका येवंक आसलें खंय सर पुनारूर पुनारूर पुनारूर. आयकलां तांकां कितें पानियूर पानियूर. वाट दाखयतालें ताका खंय धाडला पानियूर. उच्चेला उतरून एरमाळ उतरून. तशें साबारपटी आमी वाट चुकल्या न्ही गे. ह्या वस्तेरेंत एकलो आसलो भाव काल वस्तेरे जावन पाटी वेताना म्हाका मेळोंक आयलो ऑफिसांत. फादर 7-8 फावटी हांव आयिल्लो कोडयाल टावन लेडी हिल. ताजें घर पयस ना लेडी हिल उर्वा. 7-8 फावटी आयिल्लो. अर्द्या वाटेर येवन हांव पाटींग गेला म्हाका वाट कळीत नासतना म्हणालो. 7-8 फावटी आयला खंय पूण हांगा पावूंक ना. मागीर ताणें म्हळें खंय ताज्या सैऱ्या पैकी तूं वेताय न्ही सायबा तरी तूं वेताना म्हाकाय आपोवन व्हर म्हणालो खंय. तरी वो म्हणालो आपोवन हाडलो. हांव वेता म्हणजे सांगाता ये म्हणालो. कोणाय सांगाता येताना तुमी वाट पळयता ते सांगा. साबार पोटी हांव भाव जिल्सान आमी थोडे फावटी गरजेच्यो वस्तू हाडूंक आमी कोडयाळ वेता. हांकां हांवें ती वाट दाखयची. रायट वस लेफ्ट वस सिदा वस म्हणून. इतले फावटी गेल्या रे हांव बसून तांकां हळे रायटाक लेफ्टाक स्ट्रेट थंय हांगा म्हणून हांव तांचो कितें जाता मार्गदर्शक जाता. कित्याक तुमी सांगा. हांव नातुल्लो जाल्यार हांव नातुल्लो जाल्यार खंय खंय वेते वयमू. पूण वाट जाणा आसलो एकलो आसा तर तुमकां चिंता आसा. तुमकां चिंता आसा. तुमकां कंत आसा खंय वेता आनी खंय पावता म्हणली कंत आसा. आज हें गरजेचें. कोणाक वाट कळीत आसा तो तुजे सांगाता आसा तर तूं सारक्या जाग्यार पावता वयमू. तो खाली तुका वाट सांगात जाल्यार तूं खंय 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 वेता न्ही विसराताय. तशें परच्या परस आमचो भाऊ ताका हांवें वॉट्सॅपाचेर हांवें फोन नंबरूय धाडिल्लो. वॉट्सॅपाचेर हांवें ताका एड्रेसूय धाडिल्लो.
मात्र वॉट्सॅपाचेर ताका कितें खंय म्हणून ताका डायरेक्शन दिल्लें पूण ताणें वॉट्सॅप उक्तेंत करून म्हाका कळटा हांव येता म्हणून गेलो खंय ह्या गल्लेक गेलो त्या गल्लेक गेलो सीदा मुखार गेलो फाटीं आयलो परतून आनी फाटीं गेलो परतून फाटीं आयलो 2 मिनिटांनी पावच्या बदलाक सुमार मुक्काल वर काडलें गे ताणें खंय खंय वचून. आमी संवसारांत अशेंच घुसपडल्या. आमी जायतो वेळ विबाडला, जायते होगडायलां. काल सांजेर एका भयणीन म्हाका फोन केलो आनी म्हळ्यार फादर तुमकां वळख आसा न्ही गे, तुमकां कॉन्टॅक्ट आसा न्ही गे, उदक दाखोवन एका भावाक कोण तो ताजो नंबर दी म्हणून हांवें नंबर दिलो. आनी नंबर दिल्या उपरांत तीच भयण म्हणाली 5 वर्सां पयलें आमकां तो जागो मेळिल्लो, आमी काली सोडलो फादर. 5 वर्सां पयलींच आमी बांय कोंडून थंय कितें लायिल्लें तर आतां आमकां फळ मेळटो फादर म्हणाली ती भयण. कितल्या वर्सां पयलें तो जागो तुज्या नांवार जाल्लो वय मू. आनी 5 वर्सां पयलेंच जर तर बांय कोंडून कितें लायिल्लें कितें माडगी ह्या माडयोगी केळंबेगी आनी कितें वय मू. आज 5 वर्सांत कितें मेळटें. आज जायत्या जाणांक तुमकां असो अनुभव जाला. तुमी सीदा वाट धरच्या बदलाक खरी वाट धरच्या बदलाक वांकडी तिंकडी वाट धरून तुमच्या आत्मीक जिणेंत जायतीं वर्सां हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें हेन तेने सोदलें थंय हांगा सोदलें दीस रात हांवें सोदलें. मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना थंय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना. पूण आतां मेळ्ळा गी ना. आनी आमकां वाट चुकता गी, आनी आमकां कोणी वाट दाखोवची गरज आसा गी, या कोणी आमकां सांगात दिवचो गरज आसा गी, कोणी सांगची गरज आसा गी. कित्याक तुका सांगात दितलो एकलो, तुका वाट व्हरतलो एकलो, तुका सारक्या जाग्यार पावयतलो एकलो. कोण तो. एकच वाट सौम्या एकच वाट धन्या एकच वाट सौम्या एकच वाट. आज तर तुझ्या म्हणजे आमच्या मनांत तुम्ही खंतय जाय म्हळ्यार तुज्या मनांत हें सत रोंबा जाय रिगा जाय उरा जाय. ती एक वाट सोडल्यार म्हाका दुसरी वाट ना नाका. आनी ती कोण वाट आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया. जुवां सुवांजेला वसर 14 वळी 1 ते 6 पर्यंत. जुवां सुवांजेला वसर 14 वळी 1 ते 6 पर्यंत. वयर कितें बरयलां. बापा सरशी वेची वाट जेजू. खंय तुमच्या बापाय सरशी तुमच्या संवसारी बापाय सरशी वेची वाट जेजूगी. तुका आनी म्हाका आमकां रसलेल्या रसनारा सरशिवेची वाट. तुका आनी म्हाका आमकां जीव दिल्या जीवदातारा सरशिवेची वाट. बापा सरशिवेची वाट. आत्तां आमी गायलें बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या गोपांत बापू आपयता आपल्या भुरग्यांक वाट दाखयता आपल्या बापा सरशिवेची वाट. कोण म्हूण दिलां तें बापा सरशिवेची वाट. जेजू. जेजू. जुझे न्ही मोरी न्ही जेरी न्ही स्टॅनी न्ही अंड्रू न्ही विक्रामी न्ही. जेजू सचिवांची वाट आमी तुमकां दाखयता जावं पुरो. कोणा सचिवांची वाट न्ही गी. फिलिपान नातानायलाक कोणा सरशी हाडलो अंद्रू सरशी हाडलो आनी अंद्रून नातानायला कोणा सरशी हाडलो फादर जेरी सरशी हाडलो. ह्या अंद्रून न्ही पवित्र पुस्तकांतल्या अंद्रून कोणा सरशी हाडलो जावं पुरो. जेजू सरशिवेची वाट आमी तुमकां दाखयता पूण बापा सरशिवेची वाट एकच जावन आसा. कोण ती. ती वाट जावन आसा जेजू. देखून बरयलां. आतां तुमच्या मनांत बरया तुमच्या काळजांत बरया तुमच्या चिंतनांत उतरांत बगनात आज तो हर एक घडये तुमच्या श्वासांत सयत बरया म्हज्या बापा सरशिवेची वाट म्हजो जेजू. आनी त्या दाळा तुमी खंय गेल्यार सुकोन वसनात.
तुम्ही म्हणची गज ना पोळे आवती शेळी तू कासू कोण गे तुझे तई वोड माग पयसरूंक या फुडां या घडये येता न्हू जेजुतान पयस सरूंक कोणेंच तुका अडकळाडचें न्ही पयस जावचें न्ही जेजूच्या एकवटांत आसचें मोगांत आसचें कोणूच तुका ताजे तोंड पयस करिना जावं विंगड करिना जावं हाच्या पयलीं सांगलां न्ही गे आदल्या शिकोवणेंत ती कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगांतान सकतलो सकतलो कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगांतान वेगळो करूंक सकतलो सकतलो सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगांतान वेगळो करूंक सांग तूं म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगांतान देखून ही सतां तुमच्या काळजान खंसया आनी सत कितें आसा बापा शिवेची वाट जेजू एकच वाट आनी ती वाट जावन आसा जेजू देखून जेजू कितें म्हणटा तुम्ही कळवळचे नाही देखून हे सत कळी जाल्ल्या उपरांत तुम्ही कळवळचे न्ही तुम्ही भियेवचे न्ही तुम्ही कंत काडचे न्ही कळवळचे न्हय कंत काडचे न्हय भियेवचे न्हय केन्नाय तुवें कळवळचे न्हय कंत काडचे न्हय भियेवचे न्हय केन्नाय तुवें जेजूच्या सांगाता जेजूच्या थंय रावन जिये जेजूच्या सांगाता जेजूच्या उजवाडांत धैरान देखून जेजून म्हळें न्ही जुवांच्या वांजेलांत तावस्वर 8 वळ 12 कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोलसो ना म्हणून ऐका जॉन चॅप्टर 8:12 जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो, परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो हांव उजवाड. तो संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव म्हजो करता पाटलाव करता तो काळोखान तो सलसो काळोखान ना, सोलसो ना पूण ताका जिविताचो जिवीत उजवाड. बोर उजवाड जीन बोर उजवाड निमान श्वास पर्यंत उजवाड जेजूचो पाटलाव केल्ल्यानी खंयच्याक कोणाक कित्याक भिवची गरज ना काळोखाक भिवची हांगा वस्ते रेत्रा वेळाका भयणीन ती मुंबयतावन आयिल्ली आनी मुंबय आसतना तिणें म्हाका फोन केल्लो साबार कडेन हांव मागण्याक गेल्या फादर साबार कडेन हांव रेतेरेक गेल्या फादर जाल्यार म्हजें डिप्रेशन म्हाका सोडिना फादर म्हाका भिरांत फादर म्हाका काळोखाची भिरांत आनी केलां अशें केलां तशें केलां म्हणलें कोणी कितें केलां म्हणलें भिरांत फादर म्हणून पयलें सांगा येवच्या पयलेंच फोनार सांगलें हांवें सांगलें येवच्या उपरांत 8 तारखेर हांगा वस्ते रेतर आसा तूं आनी कोणाक सांगाता घेवन ये म्हळें आनी तक्षण आयिल्ली ती येवन तांणी रेतेरेन भाग घेतलो आनी रेतेच्या दुसऱ्या दिसा तूं उबें रावन ताणें आराधना वेळार हांगा मागणें केलें आनी हांव कोणाकच भियेना म्हज्या जेजूक शिवाय हांव आनी कोणाकच भियेना म्हणून हांगा आराधना वेळार उबें रावन ताणें साक्ष दिली पयलें कोणाक भियेताली काळोखाक भियेताली कोणें कितें केलां हांगा म्हणून भियेताली वयमू एकसुरपणा भियेताली निरासपणा भियेताली वयमू आनी कितें जालां फाटलें हें जिवीत चिंतून नियाळून भियेताली निंगी पूण हांगा सत कळीत जाल्या उपरांत जेजूक वळखल्या उपरांत कितें म्हणटा आनी हांव कोणाकच भियोवचें ना जेजूक एकल्याक शिवाय जेजूक भियोवचें म्हळ्यार तरतरावचें न्ही जेजूक वळखल्या उपरांत बेरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू कश्टांत पडटाना बेरांत म्हाका नाकंत म्हाका दोशी ना धैर्य दिता म्हजो जेजू जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या घरसान म्हाका पावता जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा जेजू म्हज्या घर हे वस्ती रेतेरेंत सुमार 12 जाणां भुरगीं आसलीं धाकटीं भुरगीं 12 वर्सांचे ल्हान भुरगीं थोडे ल्हान भुरगीं पूण अशें देवाचें उतर कितें चित दिवन आयकतालें गे आनी ल्हान भुरगीं आज कशें आमच्या लेरोईन पळय उबें रावन सट करून मागणें केलें तशें हांगा आराधना वेळार 3 दीस ल्हान भुरग्यांनी मागणें केलां ना भिरांत ना कावजेनी ल्हान भुरगे आनी जायतीं वडां आसलीं न्ही 3 दीस तांकां अवकाश आसल्यार गे तांणी तोंड उक्तें करून भियान जावंक पुरो कावजेन्यान जावंक पुरो पूण ह्या भुरग्यांक भिरांत ना कित्याक तांकां तांणी कोणाच्या हातान घाला
आजी गरजेचे देखून जेजू म्हणटा तुम्ही कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा. वास सुरू जावन तुम्ही कळवळचे नाही. कळवळचे नाही. देवाचेर विश्वास दवरा. देवाचेर विश्वास दवरा. म्हजेरय विश्वास दवरा. तुझो विश्वास देवाचेर आसा तर जेजूचेर आसा तर कोणी भियोवची गरज ना. पूण तुजो विश्वास मनशांचेर आसा, तुजो विश्वास आनी कोणाचेर आसा जाल्यार तूं खंडीत भियेताय. विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो येतूं जनाजा. आत्म्या म्हज्या तूं अधीर जायनाका कांय भियेन. कोण येता सो याती सो विश्वास देवाचेर दवरला ती भियेनात, अधीर जायनात, कावजेनात. देखीक हांवें तुमकां कितले फावटी परत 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 तुमच्या उडासा काडला. लुका संवांजेला वचून 12:32 सांगता ल्हानशा इंडा भियेनाका म्हणटा जेजू. लूक चॅप्टर 12:32. ल्हानशा हिंडा. जावं पुरो दुसरे वळखाना ते जेजूक सोडा तांकां. तुका आनी ताका खंय तें फरक पडटा. संवसारी म्हणून सोडले कोणें मागणें केलें न्ही. संवसारी मनशांक जेजूची वळख ना, संवसारी मनशाक जेजूची गरज ना. पूण तुका आनी म्हाका आमकां तुका आनी म्हाका आमकां कित्याक जेजू कितें म्हणटा ल्हानशा इंडा तूं कांय भियेनाका. कांय भियेनाका. डोंट वरी. कांयच भियेनाका. तुमकां आपणाचे रास दिवंक तुमच्या बापाक बरें दिसलां. बापाक बरें दिसलां. तुमी म्हज्या हिंडांत आसा देखून बापाक बरें दिसलां आपणाचे रास तुमकां दिवंक. देखून ते कांतार आमी केल्ले ल्हानशा हिंडात भियेनाका बळा म्हज्या तूं खावजे नाका. ल्हानशा हिंडात भियेनाका बळा म्हज्या तूं खावजे नाका. म्हज्या पोता तूं घाबर नाका. पावता तुका गरजान तुज्या. म्हज्या पोता तूं घाबर नाका. पावता तुका देखून आज आमी कितले धैर्यात एक जावची गरज पळय. जेजूक वळखल्या तर तुजो म्हजो आमचो विश्वास देवाचेर आसा तर, तुजो म्हजो आमचो विश्वास जेजूचेर आसा तर, बापाक आमी जेजू मुखांत वळखल्या वय तर भियोवची गरज ना. देखून ते म्हणटात विश्वास दवरू देवाचेर, विश्वास दवरू विश्वास दवरू विश्वास तूं सांडी. आज बांबेने कोणे विश्वास सांडला ताणे जिवीत सांडला. आज कोणे भावार्थ सांडला ताणे जिवीतच सांडला. आणि जायते फावटी तुमकां सांगला कोणे भावार्थ सांडूंक ना तुजे सगळे सांडून गेले तुवें कांयच वगडावंक नाय. कोणाचो भावार्थ गट आसा तीर आसा ताजें सगळें आसलें वळोन गेलां, उलपोन गेलां, या कोणी आपासून व्हेलां तर तांणी भियोवची गरज ना. कित्याक सर्गीची ग्रेस काय तूं धन रावलाय. कोणा थंय जेजू थंय. आनी तो तुज्या सर गरजान तुका नांगी. फिलिपिकारां पयल्या पत्रांत 4:13. फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19 13 आनी 19. जेजू क्रिस्तातय जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ती दराळ संपत्ती म्हटलं बॉस्टॅनीन सांगलें न्ही तुमच्या मर्जेचे न्ही पूण गरजेचे सगळे वडोल आमच्या बाबा नित्यानंदान कितलें बरें मागलें. जेजूक वळखल्या दिसात जेजू मोग दिसात सकड शांती समाधान संतोष मोग मैपास भाड्याच्या घरात ते आसले पण आज ताणें मागणें कर सांगलें एकूच एक पयसो दिनासतना आमकां आमचेच घर जालें म्हणून. आयकोनांगी पयलीं आयिल्ल्यांनी पळया न्ही कितें वाचलें. जेजू क्रिस्तातय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. सर गरजान पावतलो आनी भिकेचे दिवनी उदारपणी पावतलो.
जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय उदारपणान तुवे जिवे दिलाय जेजो जिवे दिलाय शांती दिल्याय जेजो शांती दिल्याय उदारपणान कृपा दिल्याय जेजो कृपा दिल्याय जानवाय दिल्याय जेजो जानवाय दिल्याय उजवाड दिलाय जेजो उजवाड दिलाय मात्र नाही मोग दिलाय दया दिल्याय काकळू दिल्याय सकत दिल्याय उर्बा दिल्याय उमेद दिल्याय अशें हांवें तूं बरयल्लीं उतरां तुमी घालनंतर गायजे म्हणना पूण जेजो तें तुमकां कितें लाभलां तें तुमी भावार्थ रुपार उसारीस म्हजेर विश्वास दवरा कित्याक म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात. बापाच्या घरांत ह्या संवसारांत न्ही बाप खंय आसा जेजू सांगू ना तुमी धैर्य घेया तुमच्या बापाच्या घरांत म्हणून म्हज्या बापाच्या घरांत देखून म्हजी ती सीडी बापायच्या घरा बापाच्या घरा न्ही बापायच्या घरा आमकां सगळ्यांक रावंक मेळना पण बापाच्या घरा साबर आसात कुडा बापाच्या घरा सर्वांक आसा जागो जेजूच्या घरा वेगीसो आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घर साबर आसात कुडा बापाच्या घर सगळ्यांक आसा जागो जेजूच्या घर वेगीस आमकां पावोंक आसा सर्गीच्या घर सासनाक आमी जियोंक आसा पळया न्ही जेजूच म्हणटा हांगा आमी जाग्या खातीर कुडा खातीर निंगी झगडटा म्हजें कूड म्हजो जागो म्हजी बाउंड्री म्हजी गड हांगा जागो नातल्या रे काय परवा थंयसर जागो आसा कोणाक जेजू सांगता आयका म्हज्या बापाच्या घरांत बापाच्या घरा जायतीं कुडां आसात. जायतीं आसात कुडां नातली जाल्यार आं. हांव तुमकां पयलें सांगतो. पळय तुमकां ताका वळखल्ल्यांक ताच्या परजेक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक ताका समी सोडून दाम स्विकार केल्ल्यांक जायतीं आसात कुडां नातलीं जाल्यार पयलेंच सांगतो आसलो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार कुडां करतां. जायतीं आसात त्या कुडांत तुका एक जागो तयार करता म्हणटा जेजू कोणे आमकां जागो तयार करीची सिमिस्रेन न्ही सेमिस्टरान जागो आसोन या ना आसोन आमकां गरज ना पूण खंय जागो तुजो आनी म्हजो आमचो जागो खंय रिजर्व जायचे बापाच्या घरा जायतीं आसात कुडां नातलीं जाल्यार हांव तुमकां सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता. हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतस हांव आसतलो थंय तुमी आसच्याक. वळ्या न्ही हांव आसतलो थंय थोडे फावटी आमचे सैरे आयले आमकां आमी कोणा कोणाक वयता न्ही पूण आयिल्ल्यांक आशा कितें खंय खंय रावोंक गी कोणा सांगत राव आतां हांगा अवस्थे रेत्रेक आयिल्ले आमचे भाव सुमार जाण काल 13 जाण हांगा आयच्या आनी फाल्यांच्या रेत्रेक रावल्यात आनी काल राती गोंयांत हांव दोगां आनी नाशिक आनी तेका आयली आनी आज आनी थोडीं रावतात म्हण 5 जाणां एक्स्ट्रा रावतात म्हणून खबर आसा हांगा रावंक जेजू सरशी रावंक तुमकां अवकाश दिल्यार तुमी रावंक आसात न्ही वय मू वय खंय हाळे हाडनेया कालें बिछान्नी मंदिरोणी तुमकां रावंक फावो जाला सकाळीं 8 तो सांजे 4 वरां पर्यंत खंयसर हांव आसा थंयसर देखून तुजी आनी म्हजी व्हडली उर्बा आशा जायची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा म्हज्या जेजू सवें सदांच रावची एकच म्हजी आशा एकच म्हजी आशा
एकच म्हजी आशा म्हजे जेजू सवे सदांच रावची. पूण संवसारी मनशाक आशा आसा पुता सांगता रावचे दुवे सांगता रावचे. आत्तां तंत हांवें एक उल्लेख केलो आमच्या कुटुंबा भितरच. त्या वयक 4 जाणां भुरगीं आसात, 2 पूत 2 दुवो. पूण तो पूत जावन दी त्यो दोगी दुवो जावन दी 1 म्हयनो तरी आवयक तांच्या सांगाता दवरून कुशी वरिनात. देखून मालगोडो पूत सून आनी भुरगीं तर तिची जतन करनासत फाटल्या जायत्या वर्सांत. पळया न्ही असले जायते दाखले आसात. आवय कुशी व्हरता ह्या पोता सवय त्या दुवे सवय भुरग्यां सवय रावंक, पूण भुरगीं कुशी वरिनात. आनी पोर मदर्स डे जालें वय मू मदर्स डे 2-3 दिसां पयलें. आनी त्या दाळ एक मॅसेज आयल्या, पिक्चर मॅसेज म्हाका म्हज्या वॉट्सॅपाचेर. हांव एक सांगाता घेवन सेल्फी काडटात खंयच्या मदर्स डे. आनी उपरांत आनी एक मॅसेज आसा अदर डे. हांव एकलीच आसा, सेल्फी नात, कॅमेरा येनात, भुरगीं नात. पळया न्ही मदर्स डे हांव एक सांगता सेल्फी, अदर डे हांव एक सांगता कुल्फी. असली परिस्थिती तुजी आनी म्हजी आमची. पूण जेजू सवय आसल्यार मदर्स डे आमकां गरजगी, फादर्स डे गरजगी, वुमन्स डे गरजगी. बदलाक जेजू सवय सौम्य सोबे काडचो एक दीस हेर देसां प्रासवरतो दीस. सौम्या सवय रावलो दीस जिनुयेन म्हज्या मोलाद एक दे. सौम्या सवय काडचो एक दीस हेर दिसां प्रासवरतो दीस. सौम्या सवय रावलो दीस जिनुयेन म्हज्या मोलाद एक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता, शांतीच्या बोंद्राक. देखून जेजू म्हणटा खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक. हांव पाटी येवन हांवूच कोणी न्ही. मेल्ल्या दिसा देवदूत तुका म्हणून देवदूत आपयता गरज ना. ह्या गुरकाराक आपोवची गरज ना. तुका आपोवन व्हरूंक गुरकारा नेवची गरज ना, देवदूता नेवची गरज ना. जेजू कितें म्हणटा, हांव पाटी येवन हांवूच पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तरी जेजून तुका आनी म्हाका आमकां वरीस येतलो रावतलो तुमकां सांगा दितलो. जिवीत तुमचे बेसावांनी वर्तें करतलो. येतलो रावतलो तुमकां सांगा दितलो. जिवीत तुमचे बेसावांनी हांवूच येतलो. 7 जाणां जाय भाव भयणी. आमच्या शरणची आवय एजी हॉस्पिटलांत प्रत्येक म्हयनो आसली आनी हर एक दीस तिका पळोवंक येतालो आनी तिका थंय मागण्याक नांव येतालो. सरच्या थोड्या दिसा पयलें तिका उलोवंक जाताना तिणेंच म्हणलें, जेजू आयला म्हाका आपोवन व्हरूंक. जेजूक हांवें पळयला, रूप पळयला. जेजून येवन हांसो दिवन गेला. बेगीस म्हाका जेजू आपोवन व्हरतलो म्हणलें तिणें. आनी उतार कितलें सत पळया. साबार जाण सांगला म्हाका. चुचूमाय म्हणली हांगा आसली. चुचूमाय हांगा मुखार बसतली. पयल्या कदेला चुचूमाय बसतली. आनी 2 वर्सां पयलें जेन्ना ती अंतरली तिच्या दुवेनच म्हाका सांगलें, सरच्या 5 मिनटां पळयलें काय तुमी आनी वसा न्हिदा, म्हजो जेजू आयला म्हाका आपोवन व्हरूंक म्हणाली. अशें जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. खंयच्याय घडये तो येताना आय एम प्रिपेर्ड, एवर रेडी. बॅटरी न्ही, एवर रेडी टॉर्च कान घेवन तुमी रावतात. पेटो आयल्यार माजार आयल्यार न्ही.
जेजू केन्ना येऊन दी आय एम एवर रेडी. हांव येतलो म्हणान जेजू. देखून कोणी तुमकां शिकयलां निमाणे मरणाच्या तनीर आसतना तुमकां मागोवंक शिकयलां जेजू मोरी झुजे म्हणून. वय मू पवित्र पुस्तकान ना. पवित्र पुस्तकान आसाय पूण पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? हा जेजू तूं म्हजो हांव तुजो. हांवें तुमकां एक दाखलो दिलो. आमच्या ट्रिनिटी घरांत ती आमची बाय येतली. तिजें नांव हांगा चित्त खंय बळकुंजे एलीस बाय म्हणून. हांव कुवारती. तिणें म्हजे लागीं विचारलें हें आतां तुमी म्हणटात जेजू तूं म्हजो हांव तुजो म्हणून तुमी मागणें करतात न्ही. तिणें थोड्या वर्सां पयलें म्हाका म्हजे लागीं विचारलें फादर आतां म्हजी प्रायस जाल्या हांव मरणाच्या तळणेर आसा हांव एकलींच आसा म्हाका एक मागणें शिकया फादर म्हणाली ती एलीस बाय. आनी त्या दाळा हांवें जेजू लागीं इतलें म्हाका कितें शिकयचें जेजू इतलेंच जेजू तूं म्हजो हांव तुजी म्हणून बाय तितलेंच निमाणे पर्यंत तेंच म्हणून. आनी सच्च्या पयलें तिणें म्हणलें 3 उतरां खंय जेजू तूं म्हजो हांव तुजी म्हणून. जालें. कोणें आपोवन व्हेलें तिका? कोणें उखल व्हेलें तिका? खंयसर हांव आसा थंयसर तुम्ही तुमी आसच्या आसच्याक हांव पाटी येवन हांवच फाटीं येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो. कोणें आपोवन व्हरचें नाका तुका आनी म्हाका आमकां. कोण आपोवन व्हरतलो? देखून त्या दाळा तुवें म्हणलें म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो म्हजो जेजू कितलो बरो म्हजो जेजू इस्तो खरो राखता म्हाका हरये घडी लाभता म्हाका करपाताची राखता म्हाका हरये घडी लाभता म्हाका करपाताची तर गायता हांव ताची वडवे जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव जेजूसो मी वय मानता हांव म्हजो धनी तर गायता हांव ताची वडवेक जेजूस म्हजो सतानीत म्हूण सांगता हांव जेजूसो मी वय मानता हांव. जालें. केन्नाय खंयसर आसल्यार कांय भिरांत ना. कोणी येजय कोणी उखोलीजय कोणी वरिजय कांय ना. तो वेळ आयिल्ल्या वेळार तूं तयार आसतना जेजू आयलो तर कोणायकी सांगा नाकात. तूं वेता म्हूण कोणाकी सांगा नाकात. तूं तयार आसा म्हूण ताका सांगूंक कशी वरा. एकलो भाव चार्जावर रितीर देवूंक गेल्या वेळार ताणें थंय रितीर केल्ली. उपरांत तो गांवाक आयिल्ल्या उपरांत ताका हार्टाचें प्रॉब्लेम जालें. मॅड्रास ताची हार्ट सर्जरी ओपन हार्ट सर्जरी जाली. डाक्टरच्या हातांत फार्मोस घडली आनी ताजे हार्टाचे वॉल्व आनी श्वासकोचे वॉल्व डॅमेज जावन डाक्टर म्हणाले कांय करूंक जायना. 3 दीस ताका दिले. 3च दीस. 3 दिसांनी तो मरण पावता. आनी त्या भावाक ताची सुपतीन मेळोंक गेल्ल्या वेळार रडटना डाक्टरान तिका सांगिल्लें जायना कांय जायना म्हळ्यार आनी ताका बचाव करूंक जायना म्हूण सांगिल्ल्या वेळार ती रडोन रुदान करतना घोवान म्हणलें उतरां तूं रडा नाका हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा. हांव नितळ जालां आनी हांव तयार आसा. देखून तयार आसाचें नितळ जावन तुजी म्हजी आमची मोना काळजां कोडी आत्मे चिंतना उतरां बोगना आमचें सगळें जिवीत नितळ जावन आमी तयार आसाची. आनी नितळ आसांव तर केन्नाय तयार. आमी नितळ आसांव तर केन्नाय. आतां तुमी नितळ जावन न्हांवन बरें न्हेसोन रेस्पेरा वचूंक तयार आसात की ना. कार येवन येना जावन ती तुमी तयार आसात की ना. कार येताना वेळ जाल्यार तुमी तयार आसात की ना. या तुजो न्हवरो येवचो पर आमी गेल्ले आतां त्या दीस करार आशिल्लें जिल्सनाच्या भावाच्या दुयेचें. ती पावल्यांत पयलें इगर्जेन पुराय मागण्याच्या रुपार आमच्या कोडयाळान जावचे बरी खाना जेवणा रुपार न्ही. ही पावल्यांत पूण न्हवरो आनी मागीर येवंक आसात. पूण हें तयार आसा कारान बसून आसा. कोण? वकाल. तो केन्ना येवं दी पूण हे
तो आणि 2 वरां लेट जावन येऊन दी पूण ये ह्या रितीन आम्याने तुवें आमी तयार आसात. थोडे कडेन अशें जाता तुमी पळयलां मू न्हवरो सकाळीं राखता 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 ये गो लिल्ली आयली आयली मिस जालें आयली आयली येवचें नाका आयली आयली कोणायके राखचें वई. तुमकां बरें गोत्ता तशें जावन असो जेजू येताना तशें जावन असो जेजू येताना हांवें सांगलां तुमकां 5 बुध नातुल्यो आनी 5 बुधवंत देडयो वय मू बुधवंत देडी आनी कितें केलें दिव्या आनी कोलसुलांनी ती तयार आसली वरेताक मेळोंक. पूण हेड्डा बुध नातुल्यो ती तयार कोण भितर गेली वरेता सांगाता. त्या भाशेन तुवें आनी हांवें आमी तयार आसाची. हांवूच येतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर तुमकां हांव आपोवन व्हरतलो. हांव वेता थंय वेची वाट तुमी जाणात. पूण हें गरजेचें जेजू सीदा सांगता पूण शिवसांग कळीत ना हांव वेता ती वाट तुमी जाणात. म्हणटसो तोमास म्हणालो तोमास तवळ म्हणालो सोम्या तूं खंय वेताय ते आमी नेणाव. नेनाव जायतो लोक नेना ह्या संवसारांत जियोसो जायतो लोक कोरोनाचो लोक नेना तांकां खंय वचोंक आसा म्हणून. म्हणजे हांव जियेता म्हणल्यार सिडींत एक कांतार आसा हांव वेता आतां बापाच्या घरा हांव थंयसर रावता. तुमी मागीर नियाळ करा मागीर गावया आमी आराधना वेळार. हांव थंयसर मेळटा हांव थंयसर रावता हांव जियेता हांव जियेता. देखून हें गरजेचें. तोमासा बरी हांगा साहित्य जाण आसा जावं पुरो तूं वेताय ती वाट हांव नेना म्हणचे. देखून तूं तुजी आनी म्हजी आमची नदर सर्गीच्या राजाचेर न्ही संवसाराचेर आनी तुजी आनी म्हजी आमची ज्येश्ठ सर्गीच्या राजार आसा जाल्यार आनी तूं सर्गीच्या वस्तू विशांतच तुजें गमन आसा जाल्यार संवसारी हाजे विशयांत तूं कांय हें करनाय चिंता करिनाय. कितेंय जावं दी झुजां जावं दी आवड येवं दी गडगड जगलांनी येवं दी आनी कितें येवं दी कांय फरक पडना कांय फरक पडना. कित्याक आनी इतले दीस आनी इतले म्हयने आनी इतले वर्सां आमकां लेख ना. पूण जितल्यो घडयो जितले दीस आतां म्हणलें न्ही की सोम्या सोम्या काडचो एक दीस तो अवकाश तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा ना आमी होगडावनूच तो अवकाश. जे सांगता रावूंक जे सांगता चलोवंक ताजो फाटलाव करूंक ताजो मोग करूंक ताका आयकूंक तो अवकाश आमकां मेळटा ना होगडावनूच. हांव हांगा पळयता काल वस्तेरी ते जाल्ल्या उपरांत ती हाळे वडल तें बहीण फानी टाळे तें आयलां म्हाका भावाक घेवन आयलां म्हणून वडल उबें रावन सांगलें. तशेंच आमचे जायते भाव हांगा रावल्यात कित्याक आजी आमगे वगडोवचें नाका फाल्यां वगडोवचें नाका हें भाग आमकां मेळचें नाका. काल मागीर संजय तांचे सांगता बसून हांव उलयतना फादर आमकां त्या बोंबयंत रावंक नाका फादर आमकां हांगा ह्या वातावरणांत हांगा येवंक रावंक जाय म्हणली थोडी. कोणा सांगता म्हजें सांगता न्ही हें नाका हांव खंय आसा ना म्हणलें कितें करना आसा म्हण कोणाकच कळना. आतां हांगा थंय पूण कोणा सांगता राव हें गरजेचें. पूण तो मासा कळीत ना देखून तो म्हणटा तूं वेची वाट आमी नेना म्हणटा आनी जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट म्हजो फाटलाव कर. देखून आज भाव म्हणे वाट सोदी नाकात. संवसारांत खंयचीच कसलीच वाट तुवें आनी हांवें आमी सोदची गरज ना. जेजूक तुवें तुजी वाट म्हूण स्विकार केलाय तर कित्याक म्हज्या जिविताची एकच वाट म्हज्या जैताची एकच वाट म्हाका धैर्य दिवचे एकच वाट म्हाका बळ दिवचे एकच वाट म्हाका सर्गीची एकच वाट म्हाका ससनाची एकच वाट म्हाका सताची एकच वाट म्हाका नितीची एकच लंबा आसा तें कांतार.
म्हाका कुरपेची, म्हाका मोगाची, म्हाका शेवटाची, म्हज्या सडवणेची, म्हज्या शेगुणांची, म्हाका गुण करची, म्हाका म्हज्या उजवाडाची, म्हज्या जानवायाची, आसा जायती आसा. देखून जास्त घडये आमी वाट सोदून वेची गरज ना. जेजूक तुवें आनी हांवें आमी वाट म्हूण स्विकार केल्या. पहिले हांवें सांगलां तो तुजी म्हजी आमची वाट जाल्या. हाज्या पयलें म्हज्या शिकवणेंत ते सांगलां, आराधना वेळा सांगलां, ताचो जो पाटलाव करतना तो वाट जाल्यार मुखार वेता वेताना असले पणकुले तो समाताट करता की ना, असले गुडे दोंगर तो समाताट करता की ना. कोणी आडकणां घाल्यात अडचणी हाडल्यात त्यो आडांबे म्हणटा, वालांबे आडांबे सॉरी हें काले म्हणटा आडांबे न्ही पयले आतांचे बरी गिटी नाटल्यो आक्कोडे आक्कोडे हां ताकोडे आक्कोडे हां म्हजी आवय ताकोड्याची 12 आक्कोडे म्हणटाले आमी. हां ताकोडे 12 आक्कोडे म्हणून हय मू कोण काडटा कोण काडटा. आमी एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयलो कत्त्यांचो. कत्त्यां पैकी एक बुदवंत कत्तें आसलें. दोगां तेका आखाडे गेल्ले. आखाडे म्हाका कळटा न्ही तुमकां हां ते आड घालता तशें वाशे या लेंकीर एक कत्तें येता आनी सोंडी घालून भितर तेन्ना वचून पळयता वचूंक जायना तो आनी एक कत्तें ताजे वयल्यान उडोवन वचूंक पळयता ना. तिसरें कत्तें येयलें बुदवंत ताणें कालें केलें सोंडयेन आखाडे दुसरोय पोराय ते आखाडे आहले काण सोडले मागीर गेले उपरांत ताज्या फाटल्यान एक गेली. हांगा जेजू कितें सांगूंक सोदता तुवें आनी आमी ताजो पाटलाव केल्यार खंयच्याच वाटेक कसल्याच वाटेक भिवची वाट कसली आसूं दर्यांती तो तुमी आयकोना दर्यांती तो वाट करतात मरुभुमीन सयत तो वाट नासलेल्या कडेन तो 12 वर्सां पयलीं अबुधाबी रितीर दिवंक गेल्ल्या वेळार रितीर जाली 33 अर्जंट एका थंय कुटुंबाच्या एका भुरग्याक बॉम्बे येवंक आसलें आनी फ्लायटां फुल्ल आसली आनी म्हाका फोन केलो फादर फ्लायट हांव ओवर बुक्ड जाल्यान एकूच एक सीट ना म्हाका पावूंकूच आसा बॉम्बे. हांवें सांगलें वाट आसा. सांगा फादर सांगा तुमकां कोणाची वळख आसा. आसा म्हळें वळख. व्हडले बिजनस आसा तांचे. म्हाका वळख सोड हांव नो थंय अबुधाबीन पूण तांकां व्हडलें बिजनस आसा व्हडली गॅरेज आसा. हांवें सांगलें म्हाका वळख आसा वय कोणाची जेजूची. तुय माग हांवूय मागता तुका आज राती वेच्या बरी तुका एक सीट कर दिता की नांगी पळय म्हण ताका हांवें धैर्य दिलें. तुमी पातयेनात भाव भयणीन कोणेंगी टिकेट कॅन्सल केली आनी त्या टिकेटीचेर हाका वचोंक दिलें आनी ते बॉम्बे पावले. मागीर म्हणटा फादर जेजून वाट उक्ती केली. कोणें वाट उक्ती केली. वाट आसा. बंद जाल्यो सगळ्यो वाटो उक्त्यो करची सकत जेजूक आसा. देखून तुमी कळवळचे न्ही तुमी कंत काडचे न्ही तुमी भियेवचे. ह्या अवस्थेरेंत भाऊ नील आसलो नीलू म्हणटा ताका आनी 2 वर्सां पयलें तुमी ताका पळयलो जाल्यार त्यात नीलाक त्या सावयन जेनेटान हांगा हाडला कळनासतना मागण्याक हाडला. ताज्या तकलेर एक केस नातलो. कॅन्सराच्या पिडेन तो वळवळतालो आनी ताका वयल्या वयर किमो दिवन सगळे केस ताजे गेल्ले झडले. आनी तो एक काल म्हणटात सरदारची बरी एक कितें म्हणटा ताका रुमाल बांदून आसतलो. पूण ह्या रितीन तुमी पळयला जाल्यार हांगा तो म्हळें हाका भशेन केल्सी मेळोंक ना गी म्हणून कोणेंगी म्हळें. आतां साईबाबा बरी ताजे केस अशे जाल्यात. मात्र न्ही ह्या रितीन संतोषान हांसून तो भाग घेवन आसलो. 7 जाण भावार्थ भरोसो पातयेन विश्वास सांगतात. पूण हांगा हें देवाचें उतर आयकोन ताजो भावार्थ मात न्ही आमच्या दिव्याचो भावार्थ पळया न्ही तुमी ताकाय तसलीच पिडा दोसतली न्ही. पूण आज वाट नासलेल्या कडेन वाट करचो एकलो आसा. तांबडो दर्यो कोणें विंगड केल्लो. तांबड्या दर्यांत वाट आसली की इस्रायल परजेक उतरोन वचोंक पूण वाट केली कोणें. देखून सांग म्हळें एकच वाट तो सौम्या एकच वाट तो धन्या एकच वाट तो सौम्या एकच वाट. देखून खंयच्याय परिस्थितींत तुमी कांगाल जायनाकात.
सांगला न्ही कंगल जायना का चंचल जायन आसतलो पोंत पर्यान लागींस कंगल जायना का चंचल जायना आसतलो पोंत पर्यान लागींस जिन्येच्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात सुखानी दुःख रसलेलं तस तुका जिन्येच्या कष्टा वेळा दोळ्यांनी भरतात दुःख सुखानी दुःख रसलेलं तस सांभाळ तो सांभाळता बा माहित हें गाल्यांक सांगचें न्ही ताका उलो मारा ताका सत माना ताजेर भावार्थ बरोसो पती विश्वास दवरून ताका उलो मान पळया वैगिनी तो सांबाळता की नांगी पळय हांवच वाटव सत आनी सत हांगा रित्रीच्या पयल्या दिसा पयल्या शिकोवण्यात सांगचें सत तुमकां सुटका दिता कोण तुमकां सुटका दिता कोण खंयच्याय आकांता वेळार कश्टा वेळार संकश्टा वेळार पिडेशिडे वेळार दुस्माच्या हातांत खंयसर खंयच्याय परिस्थितींत आसल्यार कोण तुका सुटका दिता सत तुका सुटका दिता आनी सत कोण जावन आसा जेजू तो म्हणटा हांवूच वाट जाली हांवूच सत ताका सत म्हणून मानून घे ताजें उतर सत मान जुवांस वांजेला वस्तूर 8:31-32 जॉन चॅप्टर 8:31-32 आपणाक सत मानतल्या जुदेवांक जेजून म्हळ्यार तुमकां हांगासर ताका सत मानतल्यांक जेजू म्हणटा सत मानिनातल्यांक कांय जायना सोडा हा आपणाक सत मानतल्या आपणाक सत मानतल्या कोणाकी सत मानी नाकात कोणाकी सत मानूंक वचनाकात कोणाक सत मानीचे जेजूक सत म्हणून मानून घेतल्या जुदेवांक जेजून म्हळें म्हज्या उतरांक ताज्या उतरांक तुम्ही काल जावन चलशात जाल्यार ताज्या उतरांत आसा सत देवाचे उतार जावन आसा सत देखून तांकां वस्ते रितीर केल्ल्यांक तुमकां कळला देवाचे उतार सत जावन आसा सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर म्हणालो जेजू वय आतां मागीर पाटी येता सर आमी वाचता जुवांस वांजेला वसवर 17:17 कशें आमी नितळ जाता कशें आमी पवित्र जाता कशें आमी सुटका जोडटा आयका जॉन 17:17 सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर सता वरवीं न्ही शिता वरवीं व्हडलो भाव स्टानी सांगलें शिता वरवीं आनी तुज्या आयस्क्रिमा वरवीं तुमी सुटका जोडिनात बदलाक कितें जाता मुटक्यो जातात व्हडले बानां जातात सता वरवीं तूं तांकां पवित्र कर तुजे उतर सत देखून जेजू सत ताजे उतार सत देखून हांवें रितीर वेळा सांगलें सत्यवेद पवित्र पुस्तकाक कितें म्हणटात कन्नडांत सत्यवेद स्वताचो संदेश स्वताचो ग्रंथ देखून तुमी पळयलां कोर्टांत आनी पळय क्रिस्तांव जाल्यार पवित्र पुस्तकाचेर जो कुछ खाऊंगा सच के बिना कुछ नहीं कहूंगा म्हणून खंयसर हात दवरतात तकलेचेर जड्जाच्या माथ्यार एलॉयराच्या हृदयार खंयसर क्रिस्तांव जाल्यार पवित्र बायबलाचेर वय मू आनी हिंदू जाल्यार तांच्या भगवद्गीताचेर वय मू मुस्लीम जाल्यार तांच्या कोरानाचेर वय की न्ही पूण आमी कितें म्हणटा पवित्र पुस्तकाचेर हात दवरून जे कितें सांगता सत सांगता सता शिवाय मारच्यो पुऱ्या फटयो तुवें कितले फटी मारल्यार हें फट जाताय सत्यवेद देखून जेजू म्हणालो तुजें उतार सत आनी हांगा जेजू म्हणटा हांवूच तें सत बाप सत मनीस जाल्लो जेजू सत मात्र न्ही जेजून बसल्लो पवित्रात्मे सत पवित्रात्म्या मुखांतर परगट जावचें उतारी सत जॉन 3:33 बाप सत ओडोले म्हळें सोतेवंत बळवंत नेतेवंत देवतो सर्ग आनी संवसाराचो असतेवंत बळवंत नेतेवंत देवतो सर्ग आनी संवसार म्हज्या जाणा देवाक तुज्या म्हळ्यार शिकोवण्यान तुमी हांगा आयकतात देव म्हळ्यार सत गॉड इज ट्रूथ देव कितें जावन आसा सत जावन आसा आनी सत थंयच जावन सत जावन उरता की मनीस जाता आनी आमचे मदें ते मनीस जावन आमचे मदें जेल्लें सत कोण जावन आसा जेजू देखून जेजू म्हणटा हांव सत
मात्र न्ही जिजून बसलेलो पवित्र आत्मे सत जावन आसा. जॉन 16:13 जुआं सुवांजेला वसवत 16:13 जॉन 16:13 सतासो पवित्र आत्मो. सत म्हणल्यार बापासो पवित्र आत्मो. पवित्र म्हणल्यार बापासो सत म्हणल्यार बापासो पवित्र आत्मो. असा बाज जाणांक थोडे फावटी भास समजना. देव पवित्र, देव आत्मो, देखून पवित्र म्हणल्यार बापासो आत्मो जावन आसा पवित्र आत्मो. देव सत देखून सतासो आत्मो, देव आत्मो देखून सतासो आत्मो कोण देव तोय जावन आसा पवित्र आत्मो. तो सतासो आत्मो. सतासो आत्मो तुमचेर आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक संपूर्ण सत कोण जेजू. हांव सत म्हणलो जेजू. आनी तो आमकां संपूर्ण सताक कोण पायता तें संपूर्ण सत कोण जेजू. कोणा सरशेची वाट. जेजूक तूं सत म्हणून मानून घेता जाल्यार सत म्हणल्यार बापा सरशेन तूं वचून पावताय. सतान तूं उरताय. देखून सत मानून घे म्हणालो जेजू. जुआं सुवांजेला वचो 11 आनी वर्ड 40 मार्ताक जेजू म्हणालो जॉन 11:40 तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली म्हणालो. ऐका जेजू तिका म्हणालो, जेजू मार्ताक म्हणालो तू सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. तू सताक मानून घेताय तर. सत म्हळ्यार जेजूक तू मानून घेताय तर. सत म्हळ्यार जेजूक तू वळखून ताका स्विकार केलाय तर तू देवाच्या महिमेंत भागीदार जातलोय. ससनाच्या जिवितांत भागीदार जातलोय. सर्गाक तूं येतलोय. सर्गीच्या राजाक तूं पावतलोय. कित्याक समजना बाबा. देखून हांव कितें म्हणटा स्प्लिट म्हणटा आमी इंग्लिशांत म्हळ्यार ब्रेकिंग द वर्ड म्हणटा इंग्लिशान. ब्रेकिंग द वर्ड म्हळ्यार देवाचे उतार कितें करचें मोडीचे. जेजून उंडो मोडलो आनी 5 उंडे मोडून कितल्या जाणांक दिले 5,000 लोकांक दिले. आनी कितली दालीं भरून काडली 12. सगळ्या उंड्याची दालिंगी कुडक्या उंड्याची दाली. कुडक्या म्हळ्यार एंत देवाचे उतार मोडचें आनी वांडचें. कितलें वांटल्यार तें मुग्धा ना आनीकी उरता. कुडके जावन तें उरता. तें आनीकी कुडके करन वांडचें जावन आसा ब्रेकिंग द वर्ड. देवाचे उतार तुवें आनी आमी ह्या प्रमाणे आनीकी आमी कोताना मास केल्ल्या उपरांत मागीर हाडां साबून चिवून आतां निमाणें कालें आनीकी चिवता कित्याक सांगा न्ही. ती आंब्याची पार न्ही हाडांय जाल्यार साबून चिवता आनीकी चिवता कित्याक आसातलें पुराय तातूंत निमाणें सर एक कुस्कूट उरल्यार त्या प्रमाणे देवाचे उतार आमी साप बाजे खायचे आनी कुटके करून तांचो आसलो सार म्हणटा आमी आपणायचे. सत म्हणचे म्हळ्यार तितून पर्यंत. सबाजान काले म्हणटात फेस वॉश म्हणटात. काली वयल्या बार पुरा आसन जाल्यार वयलें तोंड धुलें पुसलें आनी गेले बसले आनी जेवले ना. कितें म्हळें जेजून तूं सत मानशी तर देवाची महिमा देखतली. देवाची महिमा देखतली. देखून आमी देवाचे परत दितना तुजी कितें म्हणटात तुजो भावार्थ वाडाचे साडाचे मान तुवें सत म्हणून मानून घे जायते. कसलोच दुबाव दुबाव पयस कर. भावार्थ घट कर. दुबाव पयस कर. वायटा वेगनांतले सदांच तो निवा. भावार्थ गुण कर. दुबाव पयस कर. वायटा वेगनांतले तांतू आसा. तेदो आमी देवाची महिमा देखता. देखून हांव सत म्हळ्यार तशें भाव भयण देवाचें आसा सत. किच्चित तुका म्हणटात न्ही इल्लो तरी तुका दुबाव आसूंक नजो देवाच्या उतराचेर. उतराचेर म्हळ्यार शब्दाचेर न्ही तांतू असल्या सारांश म्हणटा आमी. तांतू असल्या एसेन्स म्हणटा आमी. तांतू असल्या सबस्टन्स म्हणटा आमी. तांतू असल्या संदेशाचेर. संदेश जेजूस सत. जेजूस वाट. जीजस इज द वे. जीजस इज द ट्रूथ. हांव सत म्हणटा देखून जेजूस सत म्हणून मानून घेतल्या उपरांत जेजूच्या जाग्यार आनी कोणाक सत म्हणून मानून घेतल्या जालें तुजें. अर्ध्या लिटर दुदाक 2 लिटर उदक भरशिल्ल्या बरें. आपुट्टे तें आपुट्टे सांगा. तुजें गायचें दूद काडिल्लें तूं पियेता तें आपुट्ट वयमू. बदला कोणें आण दिलें तातूंत पयलें ताणें बरसून दिलां. ताजे उपरांत तुवें आनी इल्लें बरशिल्लें आनी म्हाका एक ग्लास दूद दिलें तुवें पिवंक.
तातूंत असा घेतलें 20 ml दूद आनी 180 ml तशें जावन सत. तशें जावन सत सत म्हणटाना कसलो सुद्दां भाव नासतना आपुट्ट देवाचे उतर तुवें स्विकार करीस. आतां जाल्यार तुमकां सुटका, सत तुमकां सुटका दितली. देखून जेजूस सत आनी जेजूक सत म्हणून मानून घेतल्या उपरांत आनी कोणूच ना वडो जायते तांकां मागणें केलें. जेजूस शिवाय कोणूच ना. आसतना म्हजी वाट कोण? जेजू. आसतना म्हजें सत कोण? जेजू. मात्र न्ही वाट जेजूक म्हणून तुवें स्विकार केली, जेजूस तुजी वाट म्हणून स्विकार केलें, जेजूस तुजें सत म्हणून स्विकार केलें, जिवीत राखण आसा तुका. कित्याक जेजू कितें म्हणटा? हांवूच आणि जीवित. जिवीत. हांवें सांगलां जिवीत दिला जेजू जिवीत दिला उदारपणान तुवें. जिवीत दिला जेजू जिवीत दिला उदार. हांगासर रितीच्या पयल्या शिकोवण्यांत हांवें साबार जाणां सांगचें आयिल्ल्या वेळार कशीं येतात तुमी जाणात आनी 5 दीस रिती जाल्या उपरांत कशीं हांगा सोंपतात, फुलतात, परसळीत जातात तुमी पळयतात. पण आयिल्ल्या दिसांत हांवें सांगचें आयल्यात खाली कूड आनी जीव काडून घेवन आयल्यात. कुडीन कितें आसा? आयिल्ल्या रिती करतल्यांच्या कुडीन कितें आसा? मोडी हांगा हाडटात ते मोर्चरीक व्हरतात वय मू. कितें घेवन येतात? जीव आसा पूण जिवीत. जीव आसा कुडींत जिवीत. पूण ह्या 5 दिसांनी जेजूक वळखून जेजूक स्विकार करून जेजूक सत मानून आमी कितें जोडटा? जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका दिवं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां. अर्थ जीव बापान दिला. जीव कोणें दिला? तुका म्हाका आमकां जीव. जेनेसीस चॅप्टर 2:7 उत्पत्ती ग्रंथा 2:7 तुजें तें म्हजें तें आमचें तें श्वास प्राण जीव बापान घाला. ऐका. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आणि त्याच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास श्वास फुंकलो. संवसारांत मनीस आसा तांचे तें जीव आसा पण जिवीत ना. श्वास आसा. आनी जल्माल्या भुरग्यांक प्रिमेच्युअर जाल्यार इन्क्युबेटरान दवरतात आनी कोणी पळय मोठ्या मनशाक जाल्यार आयसीयून दवरतात आनी मेल्ल्या उपरांत तुमकां आयसांत दवरतात. ती जिवीत न्ही भावा भयणीनो. पूण हांगा जेजू म्हणटा जॉन 10:10 जो असो म्हणजे वसवदा वळदा हांव तुमकां जीव दिवंक येवना, हांव तुमकां जिवीत दिवंक येयला. जीव बापान दिला. ऐका. जॉन 10:10 सोर येता फकत सोरूंक, सोर येता फकत सोरूंक, जिवेशी मारूंक आनी विबाड करूंक हांव आयला तांकां जिवीत मेळो. जिवीत. आज जेजू ते म्हाका जिवीत मेळ्ळा. आज जेजूक हांवें आपणायला देखून जिवीत मेळ्ळा. आतां सांगलें म्हज्या जिविताची, म्हज्या जैताची, म्हज्या संतोषाची, म्हज्या शांतीची, म्हज्या जानवायेची, म्हज्या शेगुणांची, म्हज्या शेवटाची. हें जिवीत. हांव जल्मतना म्हजें तें उर्बा नातली, कृपा नातली, जन्माय नातली, संतोष नातलो, मोग नातलो. पूण आज जेजूक आपणायल्या उपरांत कितें आसा? संतोष, मोग, मैपास, शांती, समाधान, उर्बा, उमेद, दया, माया, काकळूत, जाणवाय, सकत. वय मो नांगी दिसना तुमकां? हांव खाली कुडीन मात वाडोवन बसलां सांगा. आज हें आपणायलां देखून तुमी आपणायचें म्हण तुमकां जेजू तें तुमकां मेळटा म्हण दाखोवन दिवंक. धैर्य बोड न्ही ओडोल कितले पटी म्हळें म्हाका धैर्य दी. म्हाका धैर्य दी जेरी, म्हाका धैर्य. जेरी कडेन विचारलें गे. धैर्य दिता कोण? तुमकां अशें सांगलें मात वय गी बाबा इल्लो कुचिल्लो जाल्यार फक्त जेरी धैर्य दिता गे तुमकां. यशानी धैर्य दिता गे. आमचो एंड्रू धैर्य दिता गे. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा दी जेजू, म्हाका पयस करनाका. म्हाका धैर्य दी जेजू, म्हाका भियोंक लायनाका, म्हाका करपा.
जिवीत म्हळ्यार हें भाव भयणीनो आम्हाला जिवीत दिवंक म्हळ्यार अशें जेजूक तुवें स्विकार केल्ल्या उपरांत जेजूक तुवें वळख काडल्या उपरांत जेजूक तुवें सत म्हणून मानून घेतलेल्या उपरांत हें सकट तुजें जाता धैर्य तुका बोळ तुका भलायकी तुका सुडसुडाय तुका उर्बा तुका उमेद तुका शांती तुका समाधान तुका जानवाय तुका मात्रेण गिन्यान तुका उजवाड तुका साबार जाणां कितें करीत हांव खंय वचून खंयच्या संस्थांनी शिकोवन येवन तुमकां शिकयना बेन हें तें जेजू तें हांवें जोडलां हें जिवीत उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या आमी नितळ जाता जेजूक स्विकार केल्ल्या वरी ताचे उतार स्विकार केल्ल्या वरी आमी पवित्र जाता ताका स्विकार केल्ल्या वरी असं आमी हळू जालें कितें हांगा साबार जाणें काल साक्ष दिली मात म्हाका थोड्यान सांगलें उडोवली ह्या भयणीन साक्ष दिली इनर हिलिंगांत डेलिव्हरन्साचं सगळें हें वायट आसलें आनी कितें पिडा आसली सगळी म्हाका सोण गेली म्हणून कोण येताना सोण मेता उजवाड आयल्या काळोख उजवाड आयल्या काळोख जेजू उजवाड आयल्यार काळोख म्हणलो देंवसार जेजू वयस जावन आयल्यार पिडा म्हणलो देंवसार जेजू संतोश जावन आयल्यार कंत म्हणली कितें म्हणटा तें देंवसार अशें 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 जेजू थंय आयिल्ल्या वेळार मोग तुजे थंय आयिल्ल्या वेळार राग हांगा साबार जाणांनी सांगलेलें आसा जेजू आयिल्ल्या उपरांत म्हाका राग येना कित्याक जेजू कितें जावन आयला तुज्या काळजान मोग जावन आयला मोग तुज्या काळजान तूं बिडार करतल्या रागाक अवकाश आसाय आसूंक ना जेजू सुटसुडीत जावन जिवीत जावन आयला अल्साक जागो आसाय ना अशें भाव भयणीनो जेजू तुका धैर्य जावन आयला भियाक अवकाश आसा रावंक तुजें तें ना देखून द वर्ड बिकेम फ्लॅश म्हळ्यार अर्थ तो हर एक उता तुजें थंय जिवीत जायजें आनी जिवीत जाल्या वेळार जेजू तुजें थंय आसा जिविता रुपार स्वता रुपार उजवाडा रुपार मोगा रुपार आत्म्या रुपार काकुलते रुपार शांती रुपार समाधाना रुपार जिवा रुपार देखून सांग हांव जिवीत आतां तुमकां कळ्ळें वाटी दाखयता तो आनी सती संपूर्ण सताक वन पावयताय मात न्ही बरोवन तुज्या मापान जिवीत दिताय कोण तो देखून सायच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता हांव आपोस्तलाची कृत्यां स्वर 13:20 आनी 7 आनी 30 आनी 3 पर्यंत आपोस्तलाच्या काळार जिविताच्या कितें जरिकत तांणी मान उडयलो जिविताच्या जरिकत देखून उडोवला हांवें दाखलो दिलो न्ही 5 वर्सां पयलेंत बांय कोंडुली तर 5 वर्सां पयलेंत बांय कोंडून थंयसर कितें आमी लायिल्लें तर रोयिल्लें तर आज आमकां 5 वर्सांनी कितलें फळ मेळटा न्ही पळय की न्ही तशें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जालां ह्या जिविताच्या दाताराक आमी पयलेंच साप नायिल्लो तर पळय म्हूण तुमकां भोगना गे भोगना गे ह्या जेजूक आमी पयलेंच ल्हानपणांत आमी वळख काडल्या तर इतलीं वर्सां तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत कशें आसतें कशें जातें तें सात आमी आयकूंक वता आपोस्तलाची कृत्यां आनी आवस्वर 13:20 आनी 7 आनी 30 आनी 3 पर्यंत म्हज्या बाबांनो अब्रामाचे संततीच्यानो आनी तुमी देवाचे बिरांतीन चलतेल्यानो आमी अब्रामाची संतत खंय कित्याक अब्रामाची संतत म्हणटा अब्राम कोण आसूं अब्राम कोणाक वळख कालो कोणाक काल जालो हें गरजेचें अब्रामाची संतत म्हळ्यार आमी सिकेरींक गेले तुमी सोजांक गेले तुमी लोबोंक गेले तुमी पितांक गेले तुमी रेबेलांक गेले आनी तुमी आनी कोणाक गेले तें न्ही ते मनशांनी पळय दिला जातकात अब्रामाची संतत म्हळ्यार अब्राम देवाक वळखलो अब्राम देवाक विश्वासी रावलो देखून आज तुवें आनी हांवें अब्रामा बरी देवाक वळख काल्या मात्र आमी अब्रामाच्या संततीचे हो बाचावेचो संदेश आमकांच म्हणून देवान पाठयला पळया न्ही देवाचे उतार दिता बाचावेचो संदेश देवाचे उतार म्हळ्यार हांवें हांगा अवसरेतर वेळार सांगलां देवाचे उतार म्हळ्यार शब्द न्ही आमी वचता न्ही जुवांच्या वांजेलांत अवसर 1:14 शब्द मनीस जालो कितें मनीस जालो म्हळ्यार गडगडो मनीस जालो गडगडो शब्द न्ही न्ही गे तुमचो ताळो शब्द न्ही कितें बरयलां तें आनी शब्द मनीस शब्द पूण आवस्वारी 1 वळी कितें म्हणटा तो शब्द म्हळ्यार कोण
वेळा काळापूर्वी वेळ काळ सुरू जावचे पहिले शब्द आसलो शब्द देवा सोबे शब्द देवा सोव्या देवा संगी आसलो शब्द देव जावन शब्दस शब्दस तर देव म्हळ्यार शब्द आवाज निंगी आवाज घे नो शब्द म्हळ्यार अक्षर निंगी आ आ ई ई निंगी देव म्हळ्यार शब्द भास निंगी कोंकणी तुळू मल्याळम तमिळ निंगी शब्द म्हळ्यार जुवांचे पहिले पत्र वस्वर 1:5 1 John chapter 1 and verse 5 शब्द म्हळ्यार आवाज न्ही शब्द म्हळ्यार अक्षर न्ही शब्द म्हळ्यार भास न्ही शब्द म्हळ्यार 1 John chapter 1 verse 5 आम्ही ताचे तावन ऐकलो ऐकलो आवाज नाही अक्षर नाही भास नाही आणि तुमका परगट करता तुम काय प्रकट करता या संसारा संबंध जाल्ली भास या कितें उलोवणें नाही तो संदेश हो. संदेश देखून संदेश देवाच्या उतरांत कितें आसा संदेश आसा देखून आत्तां आमी आयकले हाच्या पयल्या वचपांत वो बाचावेसो संदेश कसलो संदेश हांगासर तुमकां जिवीत असो संदेश जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचवाय 1:1-4 1 John chapter 1 and verse 1-4 थंय वयर बरयलां जीवित असो शब्द शब्द पूण कसलो शब्द कितें बरयलां जिवीत असो ते शब्द कसलो शब्द जिवीत असो शब्द ह्या शब्दांत कितें आटापून आसा जिवीत आटापून आसा वय मू हांगा आत्तां वचलें बाचावेसो शब्द ह्या शब्दांत कितें आटापून आसा बाचावी पळया न्ही मोग असो शब्द त्या शब्दांत कितें आटापून आसा मोग सोडवणेचो शब्द सोडवणेची सुवार्ता त्या तो शब्दांत कितें आटापून आसा सोडवण सुटका देखून तो संवसारी जन्म आपणे तर आमकां समजता न्ही गी हांव ते कोर्स केल्यार वो कोर्स केल्यार हांव इतलें शिकल्यार हांव MBBS केल्यार MD केल्यार न्ही गी हॉटेल मॅनेजमेंट केल्यार हांव बरो रांदपी जाता न्ही गी तें समजता आमकां हें कित्याक समजना देवाच्या उतरांत आसा मोग देवाच्या उतरांत आसा सुटका देवाच्या उतरांत आसा सोडवण देवाच्या उतरांत आसा काकळू देवाच्या उतरांत आसा जन्माय देखून बाचावेसो संदेश ओ बाचावेसो संदेश आमकांच म्हणून देवान पाठयला पळय न्ही आमकां आमकां आयको मेळटा बाचावेसो संदेश संदेश कोणा विशयान हांवें सांगलां तुमकां रोमा घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 16:17 रोमन्स chapter 14 verse 17 भावार्थ तुजो म्हजो आमचो वाडटा सडटा कसो संदेश आयकल्ल्या वरी म्हणटा देवाचें उतर ऐका कित्याक देवाचे रास खावच्यांत आनी पियोवच्यांत आटापून ना सॉरी रोमन्स chapter 10 verse 17 रोमा घरां पयल्या पत्रांत अवस्वर 10:17 तर संदेश ऐकले संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न भावार्थ जाता उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ताक परगट केले क्रिस्ताक प्रगट केल्यावर ओबाच्या वेसो संदेश कोणा विशयान नाही हिटलरा विशयान नाही या पुतिना विशयांत नाही ओबाच्या वेसो संदेश क्रिस्ता विशयांत आज साबार जाणांक कळीत ना आमकां बाचावी जावं पुरो हांव शिकल्यार बाचावी जावं पुरो म्हाका जागो आसल्यार बाचावी जावं पुरो व्हडलो बंगलो घर आसल्यार ना ओबाच्या वेसो संदेश कोणा विशयांत संदेश ऐकल्या वरी भावार्थ उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश संदेश भावार्थसो संदेश कोणा विशयान न्ही क्रिस्ता विशयान देखून हांगा हांव उलोवन दी हे भाऊ उलोवन दी आमी कोणी परत परत खंयच्यो कितल्यो शिकोवण्यो दिवन दी कोणाक आमी मुखार दवरता जेजूक मात्र कितें ना दुसऱ्यान जिवीत ना भाव भयणी दुसऱ्या कोणाक मुखार हाडल्यार जिवीत ना तुमकां खाली जेजू ते मात्र आसा जिवीत बरोवन बरोवन अमतो मापान बाच्या वेसो संदेश पूण जेरुसलेमाचे निवासी आणि तांचे अधिकारी जेजूक वळखले नात देखून कोण पळय वळखोंक ना तांकां बाचावी ना ऐका जाकेव जेजूक वळखलो वय मू वय की न्ही पळोवंक आशिल्लो वय की न्ही लुकास वंजेला वसवर 19 लूक चॅप्टर 19 वो जाकेव म्हणलो जेजूक वळखोंक आशेता ताका पळोवंक आशेता ऐका लूक चॅप्टर 19 verse 1 तावन ऐका तो येरिकोन भितरसन शहरांतल्यान चलोन वेतालो थंय जाकेव नावाचो एकलो सुंकाकारांचो एकलो सुंकाकारांचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो दुडवादीक मनीस संवसारी मनीस दुडवादीक मनीस ग्रेस्त मनीस सुंकाकारांचो मुखेली पूण संवसाराचो जाल्यार त्या घडये तो कितें खुशी व्हरता जेजू कोण म्हूण पळोवंक आशेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या
घेत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या काळजांत हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरांत सोम्या रावता तुझ्या पोळ्यांनी जाकेव पळोवंक आशेता आनी देखून तो कितें करता पूण तो मोठो जाल्ल्यान मोठ्याक आसता सो लोकांचे केटीन ताचे वरवीं ते जाले ना. वही लोकांच्या मध्य रावल्या ताका जेजू दिसना जाल्यार रे बुधवंत कुंटा कुळ्ळा पास्कू धांवता आनी एका सिकामोर रुखाचेर चडटा कित्याक जेजूक कित्याक जेजूक पळ्यांनी जेजूक तो पळोवंक आशेता मात्र न्ही जेजूक पळोवंक ताणें आशिल्ल्या वरवीं जेजू थंय येयल्या वेळार जेजू कितें म्हणटा 5व्या वळींत न्हू त्या जाग्यार येवन पावतस जेजून कितें म्हळें जेजून आपली दिश्ट वयर लायली. जेजूक पळोवंक थंयसर रुखार बशिल्ल्या जाकेवाक पळोवन जेजू म्हणालो जाकेवा वेग्गी सकला देव पळ्यांनी कितें आज म्हाका तुमगेर येवन राबा जाय. जेजूक पळयलो देखून जेजूक वळखले देखून आज म्हाका तुमगेर येजय हांगा कितें आमी आयकलें जायतो लोक बाचावाचो संदेश तुवें ताका वळखले नात जुदेव ताका वळखले नात पूण हांगा जाकेव ताका वळखलो देखून जाकेवाक बाचावी 8वी आनी 9वी वळ जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. देखून तूं जेजूक वळखल्या शिवाय बाचावी ना जेजूक तुवें तुजो सोमी सोडवंत स्विकार केल्या शिवाय बाचावी ना देखून आज हें गरजेचें तुज्या हातांत आसा जेजू सोमी म्हूण तुवें वळखचें वय मो रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 9 रोमाकारां पयल्या पत्र हांव 10:9 तुवें तुज्या तोंडान तुज्या वंटांनी कोणेंय तुज्या खातीर म्हळ्यार जायना आयका जेजूस सोमी म्हणून सोमी म्हणून तुज्या वंटांनी तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्या. देखून हांगा आसल्या तुमी वळखा जाय ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोक्ताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोक्ताचो करुया ताका मान करया ताका नामान करया ते वळखले ना ते पूण तूं आनी हांव आज आमी ताका वळखल्याव देखून तुका आसा वाट तुका आसा सत्य तुका आसा जिवीत जेजू थंय आनी कितें जालें तशेंच हर एक साब्बाता दिसा आमी वाचताव ती प्रवाद्यांची उतरांय समजोन घेनासतना ताका मोर्नाचे फर्माट दिवंक प्रवाद केला जेजू विशयान पयलेंत प्रवाद जाला पूण तांणी ते प्रवादाचे उतर समजोन घेवंक ना जेजूच्या येण्या विशयांत जेजू सोमी जावन सोडवंदा जावन संवसाराक येवच्या विशयांत पयलेंच प्रवाद आनी हर एका साबताच्या दिसा ते प्रवाद तांकां वाचून सांगल्यात आमच्या इगर्जांनी अल्तारीतान जायते प्रवाद वाचून सांगल्यात पूण लोकांनी मानून घेवंक ना तांचे भितरले तुमी थोडे आसा जावंक पुरो हें पूण आमी आयकलां पूण आमी मानून घेवंक ना आयकूंक सकट आयकतात ना गे पूण मानून घेतात ते जायते लोक शिकून आयकतात आमी पळयता कितले व्ह्यूज आसात कितल्या जाणां पळयला पूण मानून घेतले जायते लोक रितीरीक येतात मागीर मात शुक्राचे सोनवारचे तांकां अवकाश आसल्यार खंय दिसनात खंय परतून खंय वर्साक एक फावटी दिश्टीक पडटात आयकोवचें दुसरें मानून घेवचें दुसरें देखून हर एका साबाताच्या दिसा प्रवादाचे उतरां वाचून सांगल्यात ती प्रवाद्यांची उतरांय समजोन पूण घेनासतना तांणी समजून घेनासतना ताका मोर्नाचे फर्माट दिवंक न्ही गी ताका मरणाचें फर्मान दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना जाल्यारय ताका जिवेशी मारी जाय म्हणून ना कारणच ना जेजूक मरणाचें फर्मान दिवंक कांयच ना कारण जाल्यार ताका जिशी मारल्यान तांणी देखून जिशी मारले म्हळ्यार तुमी जाणा काबार जाले न्ही गी देवाचे उतर स्विकार करिनासल्या तुजे ते म्हणजे ते आमचे तेंच जाता जिवीत आसले आमी होगडायले जीवशी मारल्या तुकाच तुवें जीवशी मारलेल्या बरी जिविताच्या करणाराक तुवें स्विकार करून देखून तुका जिवीत लाभोंक ना तूं मेल्ल्या भाशेनच
दुसरे पूण त्या जिविताच्या करणाराक तुवें स्विकार केला जीवित तुजें जालां जाल्यार सांपावला बरी म्हण येता आतां जियेता तो हांव न्ही आतां जियेता तो गालात घरां बयल्या पत्रां 2:20 त्या जिविताच्या करणाराक दाताराक तुवें स्विकार केला ते आतां जियेता तो हांव न्ही मुजे तें कोण जियेता ऐका गलेशियन चॅप्टर 2:20 क्रिस्त सोवे म्हाका कुर्सायला क्रिस्त सवे हें उतार आयकोन प्रवाद्याची उतरां आयकोन हांवें स्विकार केला देखून हें सत क्रिस्त सवे म्हाका कुर्सायला हांव आतां जियेता हांव आतां जियेता तो हांव न्ही तो हांव न्ही बगार क्रिस्त म्हजे तें जियेता कळ्ळें न्ही जिवीत म्हळ्यार जेजून तुजें तें येवन जियोवचें जिवीत ना म्हळ्यार बाप पूत पवित्र आत्म्याचें हें न्ही ह्या प्रेझन्स म्हणटा आमी तांचें हजारपण तुजें थंय ना जावचें तें तुजें थंय जीव आसा जिवीत ना जेन्ना तुजें थंय बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें हजारपण आसा प्रेझन्स ऑफ द होली ट्रायन गॉड बाप तुजें थंय पूत म्हजें थंय पवित्र आत्मे म्हजें थंय आसा तुजें थंय जिवीत आसा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोषा बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटान संतोष पळया न्ही कोणा तें जिवीत आसा तांचें तें तुमी पळयतात भावार्था वरवीं बापा सय पुता सय पवित्र आत्म्या सय तांचें जिवीत म्हळ्यार एकवट कांयच कारण नासतना ताका कुर्सायलो ताका मरणाचें फर्मान दिवंक कसलेंच कारण तांकां मेळ्ळें ना जाल्यार तांणी जीवशी मारचें म्हणून पिलाता लागीं ते मागी लागले अशें ताचे विशान पवित्र पुस्तकान कितें बरोवन आसा तें सक्कट ताका ताणी कन जातस कुर्सा वयलो ताका ताणी देंवयलो आनी एक समाधेन दवरलो जाल्लें घडी सगळ्यांक कळीत आसा ताका कुर्सायलो ताका देंवयलो ताका त्या समाधीन दवरलो सगळ्यांक कळीत आसा ही कितें म्हणटा चरित्र हिस्ट्री संवसाराक पूण तुका आनी म्हाका आमकां हीज स्टोरी हिस्टोरी न्ही तुका आनी म्हाका आमकां हीज स्टोरी ताची कथा पवित्र भगवंत बाबतींत सांगितलें न्ही कसली कथा जेजूच्या पाशांवाची कथा न्ही आमी आयकोन येता कथा तांकां स्टोरी पूण तुका आनी म्हाका आमकां कथा न्ही स्टोरी न्ही हीज स्टोरी म्हळ्यार तो जावन आसा ताजें जिवीत जेन्ना तूं ताका स्विकार करताय तो जाता तुजें जिवीत तांकां जिवीत मेळूंक ना कित्याक ताका तांणी ताका स्विकार करूंक ना तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत मेळना कित्याक आमी ताका स्विकार केला जुवां सुवांजेला वस्वर 1:12 जायते फावटी हांवें उल्लेख केला जुवां सुवांजेला वस्वर 1:12 ताका स्विकार केल्ल्यांक म्हणटा देवाची उतर ताका स्विकार केल्ल्यांक कितें लाभता पूण आपणाक स्विकार केल्या सोमेस्त आपणाक स्विकार केल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्या हर एकल्याक देवाची भुरगीं जावचे कळ्ळें न्ही देवाची भुरगीं खंयच्या घरा आसतात देवाच्या घरा आसतात की आनी कोणाच्या घरा आसतात तुमचीं भुरगीं तुमच्या घरा आसतात की कोणाच्या घरा आसतात वडिलांनी सांगलें जेजूस सत वाट आनी जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणूच बापास अशी वचना न्ही आतां हांगा कितें आयकता आमी ताका स्विकार केल्ल्याक सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास ताच्या नांवाचेर विश्वास दवरलेल्या हर एकल्याक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले देवाची भुरगीं हांव आनी तूं आमी जाताना आमी खंय पावता देवाच्या घरा आनी आमकां कोण देवाच्या घरा वापरून व्हरता ताका स्विकार केल्ल्या म्हणल्यार आतां तुमी म्हाका गायड म्हूण स्विकार केल्यार म्हजे सांगातात तुमी येयल्यार खंय पावतात तुमी हांव खंय पावता थंय पावतात वय मू वय की न्ही आतां जेजूक स्विकार केल्ली खंय वचून पावतात जुवां सुवांजेला वचो 3:13 कितें म्हणटा सर्गींत हांव देंवन आयलेलो मनशापूत एकलो शिवाय कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना म्हणटात ऐका जॉन 3:13 सर्गींत हांव देंवन आयलेलो मनशापूत एकलो शिवाय हेर कोणूच सर्गी सोडून गेल्लो देखून हेर कोणी तुका सर्गाक व्हरून पायतात म्हळ्यार तातूंत अर्थ ना बाबा पूण एकलो आसा सर्गांत हांव देंवन आयिल्लो कोण तो मात्र मनशापूत शिवाय हेर कोणूच सर्गाक सोडून गेल्लो ना तरी सर्गाक वेची वाट कोण खात्री म्हळ्यार तुका शुअर तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक व्हरून पायता कोण देखून हांवें त्या हातूंत एक्शन सॉंगान म्हळां न्ही अगर ड्रायव्हर यीशु हो तो गाडी स्वर्ग तक जाती है अगर ड्राइवर यीशु हो तो गाड़ी स्वर्ग तक जाती है
दूर दूर तक जाती है, दूर दूर तक जाती है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, कैसी अद्भुत गाड़ी है, छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से नहीं बनती है, छोटी छोटी जीवन गाड़ी हाथ से. कालेजेस हमारी पात मात्र देखून आपण स्वीकार केल्या हर एक लागताने हे हक्क दिले, देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले, देवाची भुरगीं देवाच्या घरा देवाच्या राजांत सरगार तुका वरण पायता जेजू, ताचो मोग केल्ल्यांक, ताचो पाटलाव केल्ल्यांक, ताका सत म्हणून स्वीकार केल्ल्यांक. ना हे सत मानून घेतलेल्या आमकां दुसरे खंयचे सटकळ येवंक नजो भाव भयणी. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खंयच्याच रितीन दंडळोंक नजो. ह्या संवसारी रितीन तुमकां सांगतात न्ही, हाका सत मान ताका सत मान, हें कर तें कर, हें केल्या शिवाय तें दवरल्या शिवाय, हें घाल्या शिवाय, हें हाडल्या शिवाय, हें पुरल्या शिवाय, तें पुराय सोडा आनी कोणाक धरा, कोणाक धरा आनी खंडीत आमी पावता खंय, बापाच्या घरा. देव येयलो आनी ताका एका समाधीन दवरलो. पूण देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो. पळय देवान उठयला आनी ताचो सांगातन गलिलियांतावन जेरुसलेमाक आयिल्ल्यांनी साबार दीस पर्यंत ताका पळयलो. ह्या विशयान आमी जायत्यो शिकोवणी आयकल्या न्ही. जेजू जिवंत जाला, तो दिश्टीक पडला न्ही. एमावसाच्या वाटेर दोगांक मात्र न्ही, 7 जाणांक ते माशले धरूंक वताना, आनी 11 जाणांक तोमास नातलेल्या वेळार, 8 दिसां उपरांत परतून 12 जाणांक तोमास आयलेल्या वेळार, आनी एक फावटी 500 लोकांक सांगाता वय मू जायते फावटी तो दिश्टीक पडला न्ही. म्हळ्यार खात्री तो आनीक समाधींत ना, एकलो मात्र मेलेल्यांतलो एकलो मात्र उठला, जिवंत जाला. उरल्या विशयांत कोणा विशयांत आसा की सांगा, आनी कोणी मेल्ले जिवंत जाल्ले आसा ते, आसा ते एकलोच भाव भयण. देखो न्हू, तुजो म्हजो आमचो भावार्थ कित्याक दळणारो, एकलोच जाल्यार देव एकलोच, स्वामी एकलोच, तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरां सारका वन पावसो एकलोच म्हणटा ना. मध्यस्थ एकलोच आमी आयकला न्ही. तिमोथीचें पयलें पत्रा 2:5, 1 Timothy chapter 2:5, देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ एकलोच. कोण तो ऐका, 1 Timothy chapter 2:5, 1 Timothy chapter 2:5. देव एकलोच, देव एकलोच, देवा आनी मनशा मदलो, देवा आनी मनशा मदलो मध्यस्थी एकलोच, एकलोच. तोच मनीस जाल्लो जेजू क्रिस्त. पळया न्ही, स्वता अशें उगडापी जाता मागीर काल्याक तुमी तुमच्या भावार्थान दंडळटात म्हणल्यार म्हाका समजना. जेजूचेर मात्र भावार्थ दोन जिवच्या बदलाक कशें सांता सांतिने न्ही, तांणी तांचो भावार्थ जेजूचेर दोन ती जेली वय मू, वय की न्ही. जे श्रेश्ठ बडवे आनी कोण ते सेराफीम आनी पुराय कोणाक हांवें सांगलां म्हज्या शिकवण्यात, कोणा मुखार सर पडटात, कोणाचें आराधन करतात, कोणाची स्तुती करतात, राजवडकी पदवी महिमा म्हूण कोणाक वखणटात. तरी पुराय स्वता अशी उगडापी जाल्ल्या वेळार कित्याक आमी मागीर ताका दिवचो स्थान मान महिमा काडन तुका आनी म्हाका आमकां कोणूच सर्गाक व्हरून पावोवंक सखणा, तांकां कित्याक दिता. तितलेंच देखून आसता न्हू. जबार जाणा उडोल मागण्या वेळार सांगला जेजूस स्वामी. कोण स्वामी? एकलोच. व्हडलो गायलें न्ही, जेजू मोजो स्वामी, जेजू मोजो, मोग दिल्लो जीव दिल्लो, सदांच म्हजो पोस केल्लो, एकलोच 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 एकलोच. आनी हो संतोश आमी जोडी जाय. हांव वळखला म्हज्या जेजूक, हांव जाणा जाला म्हज्या जेजूक, आमी स्विकार केला म्हज्या जेजूक सत म्हणून, वाट म्हणून, जिवीत म्हणून, बापा सशी ताजे मारिफाट गेल्या शिवाय कोणूच वचना म्हणून हें सत हांव मानून घेता. म्हूण तूं जेजूच्या एकवटांत रावन जियेताय तर, जेजूचेर भावार्थ दोन तूं जियेताय तर हांव तूं आमी खंयसर मेळटा पावता. हांगाय आमी सांगता म्हणल्यार कोणाच्या नांवान, थंयसर आमी वचून पावतले कोणा वरवीं, जेजू मारिफाट. देखून निमाणे कितें आसात 32 आनी 33 वळ. आनी आतां ही बरी खबर आमी तुमकां हाडून आयल्या. इस्स खबर, बरी खबर. ही बरी खबर की बरी खबर. तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक वन पावसो एकलो आसा म्हणून आमची टिकेट ताणें रिजर्व केल्या, आमच्या फ्लायट ताणें बूक केला. वय
बरी खबर की बुरी खबर? बरी खबर वय मू. तुका आनी म्हाका आमकां बूक करूंक आसा ताणें बूक केल्या, रिजर्व करूंक आसा ना न्ही, आमकां कंत आसा ना. तो आमचो एजंट कोण? तुका आनी म्हाका आमकां तुमकां व्हडले थोडे एजंट आसात, तुमकां विजा हाडून दिवंक, तुमकां तिकेट बूक करूंक, तुमकां हांगा तावन खंय मंगळूर तावन खंय सावदी गी, कुवेट गी आनी खंय कातार गी व्हरून पावोंक वय मू. ते एजंट कोण कितें म्हूण समजता तुमकां. पूण तुका आनी म्हाका आमकां सरकार व्हरून पावसो एकलो आसा मध्यस्थ कोण तो? त्या जेजूक तुमी घट्ट धरा, त्या जेजू थंय तुमचो विश्वास दवरा. तुमी कळवळचे न्ही, तुमी कंत काडचे न्ही, गरजत ना भाव भयणीन. ही सता हे मिस्तर हे गोठो जेजू थंय तुका म्हाका आमकां कळीत जाल्या नंतर खंयच्याकच आमी भियोवचें न्ही. देखून आज तो आनी की चड आनी चड आमच्या भावार्थान भरोशान पातयेन विश्वासपणांत जेजूचेर आमची नदर दवरची येवया. मात न्ही ह्या भावार्थाक साक्ष दिवया आनी जेजूस स्वामी म्हणून धैर्यान परगट करूंक आमी खुशी व्हरया. हेंच भाग तुजें म्हणजे आमचें देवाचें उतार आयकून जेजूक स्विकार केल्या सगळ्यांचें जावं दी म्हण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. socorro, खुशी तुझी पाडो. तुझो कोरू खुशी तुझी पाडो. पाटलाव तुझो करू आयला बापा. पाटलाव तुझो कोरू आयला बापा. स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तू. स्वीकार कर तू, स्वीकार कर म्हाका, स्वीकार कर तू. म्हज्या भावान आनी भयण्यान म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सत्यवंत आनी नितीवंत बापा, खरें सत तुज्या पुतात जेजू थंय तुवें आमकां कळीत केलें आसता. ताजें उतार सत मानून ताजो पाटलाव करून ताणें बसयलेलें तें जिवीत जोडूंक सदांच आमचो भावार्थ तुज्या उतरांचेर दवरून जिवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारान ससनाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारे अंकार म्हणजे उदारी ताणें कुडकेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत पोवन ताणें उगड्या पें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र पर्ज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यार आमी गायता. पोवी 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 दरबारासो सर्वेस्पर तू. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओन सगळी तुका जय, ओन सगळी तुका जय, ओन सगळी तुका जय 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 जय. ओन सगळी तुका जय. सर्वेस्परांचे नावे येता ताका जय. ओन सगळी तुका जय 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 जय. ओन सगळी तुका जय. बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या त्या पवित्रत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शुसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची.
तेच परी जेवण जात असताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हळ्यार तुमी सुमेस घेयात आनी क्लेम पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस मनशां पसोत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता गट फॉर गट Gesù mio, Gesù जीवन झाला Gesù बापा जीवच्या मरणा संताच्या पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उडास करता हो जिवीत सोंडी सडवणची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कूड आनी रगत सवतेल्या आमी समेस्त तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्प्राक्य प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्ताचो मी सोडवून धर्म वळखल्या बाबत स्वयं सोय बाबत गट कर कर त्या सेकवटान आमी जे शंकर आनी त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणींची तूं काकूळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें तें फर्ज जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव क्वार मर्या देवाची मे संगती बगन धर्मता आनी सर्व कळें तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बाप सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंदरच्या आज्ञा म्हणून धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी दर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज खायो तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आनी आमी आमचे चुकलेल्या तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं तळणें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परासर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सेतांच्या पासांतलें दुस्माच्या हातांतलें नांतार मरणांतलें सर ताच्या कोट्यापणांतलें वडण्यांतलें ताळण्यांतलें पातकांतलें संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतलें ना तशेंच मारेकार केस्त्या पिड्या शिड्यांतले सदांच तुमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय खुशाल काय तशेंच ल्हानवी काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी भरवशान तेलांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतले तूं सोटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे खुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिन एक वडान सांबाळ तूं जिता राजवर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जट्टेनी केस तडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वकात तेंचां पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आमा सर्वांचें पाप काडटा ती ह्या शेळेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. Titulo boro, mozo Jesu, isto coro, mozo Jesu, titulo boro, mozo Jesu, isto coro, rakta maka, hai gadi, rakta maka. कुर्बाताची रक्ता माका हरे गडी लागता माका कुर्बाताची तर गायता ताची वडवी जेजूस मोजो सतानिनी म्हूण सांगता सोमी
तुमी वय मागता हांव मोसो धनी. प्रार्थूया. बापा सत वाट आणि जिवीत तुवें आमकां जोड दिला तुज्या पुता जेजू थंय देखून तुजें उतार सत मानून तुज्या पुताचो करो मोग करून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताणें बसयलें तें जिवीत आपणाक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सव्वे आसो. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकेच्या त्या जेवणाचेर तें जेवण तयार करून हाडलेल्या मॅक्स कॅटरसांचेर आनी त्या जेवणाचे पोषक जावन आसले आमच्या बाबा बॅप्टिस्टान ताच्या कुटुंबाचेर आनी तशेंच हांगा येवन गेल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वसोनियात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वोड उपकार